दिव बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सगळेही आसू. आजच्या दिसाक आमी सोमयाच्या निमाण्या जेवणाचो समारोप करूंक हांगा जमल्या. हो जेजूच्या मोगाचो समारोप, कित्याक जेजून आमच्या मोगा पासत श्रेश्ठ कोरणी केली ताचो आमी उगडास करता. मिसाची भेट, याज्ञीक फोड आनी प्रिती मोगाची याज्ञा, जेजून फावो केल्ले आमकां श्रेश्ठ देणे, ह्या तीन गुटां वरवीं शिवो जेजू आमचे मदें जियेता म्हूण आमकां खात्री मेळटा. हे म्हज्या उगडासाक करात. ही जेजून म्हणलेली उतरां मनांत घेवन हो समारोप आमचो भावार्थ थिरावंक, मिसाचे भेटेचो मोग आमच्या काळजांत वाडोवंक आनी प्रिती मोगाचे सेवेन आमचें क्रिस्ती जिवीत नेटोवंक. तशेंच आयज आमच्या याज्ञिका पासत देवाक आर्गां दितना जेजूच्या काळजा सारके त्या याज्ञीक आपले पोरचेक सावक आमची मागणी ह्या मिसा भेटीक देवाक उबारुया. त्या दिसांनी सर्वेस्परान इजिप्ताच्या देशात मोइसेसाक आनी आरोनाक व्हडले. सगळ्या म्हयन्यामध्ये हो म्हयनो तुमकां पयलो जातलो. म्हणजे तुमच्या पयल्या वर्साचो पयलो म्हयनो आख्खे इस्रायल पोरचेक कोडीक उडोवंक तांकां सांगात. ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा जण एकल्यान आपल्या हिणांतलो एक मेंढरो घेवचो. दर एका कुटुंबाक एक मेंढरो. आख्ख्या मेंढऱ्याच्या मांस खावन एक कुटुंब एकदमूच दान जायत जाल्यार तांकां आपल्या घरा लागीं आसात ते शेजाऱ्यांक ताच्या कुटुंबा मदें आसात ते प्रमाणे बागाक घेवचो. जण एकलो कितले खातलो ते पळोवन मेंढरो खावंक कितलो लोक आसूंक जाय ते थारावचे. तो मेंढरो जावंक जाय कोण नाशिल्लो दादल्या लिंगाचो आनी एका वर्साचो मेंढरो वो बोकरोय बीन जावं येता. ह्या म्हयन्याचे 14 तारखेर पर्यंत ते जनावर सांबाळून दवरूंक जाय. मागीर सगळीं इस्रायल पोरजां एकठांय जावन सांजेच्या वेळार त्या जनावराचो प्राण काडटलीं. मागीर ताचे इल्लें रगत घेवन ज्या घरांनी त्या जनावराचो मांस खावचें आसा त्या घरांतले दाराचे दोनूय कोणेर आनी उमऱ्याचे ते लावचे. ते राती ते मांस उज्यान भाजून खावंक जाय. कोमीर घालून नासलेलो उंडो आनी कोडू भाजी घेवन ते मांस खावंक जाय. तुमी ते जेवण करूंक जाय हे भाशेन तुमच्या पेटाक बांदात, पांयाक वांडो घेयात, हातांत एक दांडो घेयात. वेगळी वेगळी तुमी ते जेवण करतल्यात. कित्याक तो दीस सर्वेस्पराच्या पास्काचो. ते राती इजिप्ताच्या देशांतल्यान हांव वेतलो आनी सगळ्या मालवड्यांक जिवेशी मारतलो. मनशाक तशें मनशातीक आनी सगळ्या इजिप्ताच्या देवाक हांव कास लायतलो. हांव तो सर्वेस्पर. तुमी रावता ती घरां दाखोवंक हें रगत जातलें एक खुणा. आनी तें रगत दिश्टी पडटूच हांव तुमकां कांय वायट करी नासतना फुडें वेतलो आनी जेन्ना हांव इजिप्ताक घास लायतलो तेन्ना तुमकां कांयच वायट जावचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो आनी तुमी तो दीस सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी समोरप केल्या सोस्तीचे सोस्ती. सोम्या कोटली हांवें शिकोवन घेतली तीच हांवें तुमकां दिली. सोम्या जेजूक पराधीन केल्लो ते राती ताणें उंडो घेतलो. देवाक दिनवासून तो म्हणलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पडची. हे म्हज्या उगडासाक करात. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें पात्र घेतलें आनी म्हणलें, हे पात्र म्हज्या रगतान स्थापलेलो नवो करार.
तुमी तातले पियेत तितलेय पावटी ते मोच्या उगडासाक कोरात. देखून तुमी हो उदो खातात आनी ह्या पात्रांतले पियेतात तितलेय पावटी सोमी हे पोरयान ताचें मरण तुमी परगडटात. देवाचें अवतरें Sobiansu, Słowa podmoleń Jezu Chrysta czynił wortoman. Paskancie porbe adi, Jezu ja संवसारांतलो भायर सोडून बापाशी बेचो आपलो वेळ पावलो म्हूण जाणून जावन नासलो. ताणें संवसारांत आसलोल्या आपल्यांचो सदां मोग केलो, पूण आतां सोपुनाय तांचो मोग करून दाखयलो. तांचें रातचें जेवण चलतालें. जेजूचो घात घेवचो म्हूण देंवचारान सिमाबाच्या पुताक जुदास इस्कारियोताच्या मनांत घाल्लें. बापान सगळें आपल्या हातांत दिलां. आपूण देवाक रावन आयला आनी देवाशी बेता म्हूण जाणून सागून जेजू जेवणा वेलो उठलो आनी आपलें आवरण काडून आपल्या पेंटाक ताणें एक रुमाल बांदलो. उपरांत एका तोस्तान उदक ओतून तो शिसांचे पांय धुवंक लागलो आनी आपणाक बांदलोलो त्या रुमालाक ते पुसूंक लागलो. तो सिमोन पेद्रो सोडशीन गेलो. पेद्रो ताका म्हणलें, सोम्या, तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका परतीपाळ केलो. हांव करतां तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलें. पेद्रोन ताका म्हणलें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका कधीच दिवचो ना. जेजून ताका परतून म्हणलें, हांव तुका धुना जाल्यार म्हज्या वांगडा तुका कांयच आसचें ना. सिमोन पेद्रोन परतीपाळ केलो, तशें जाल्यार सोम्या, म्हजे पांयच न्हय, बगर म्हजे हात आनी म्हजी तकली धुव. जेजून ताका म्हणलें, नाला ताणें फकत पांय धुल्यार पुरो. तो सगळोच नितळ आसा. तुमी तो नितळ आसात, पूण सगळे नात. आपणाचो घात कोण घेतलो आसलो तें तो जाणो आसलो. त्या पासत ताणें म्हणलें, तुमी सगळे नितळ नात. तांचे पांय धुवन जातोच आपली आंगोस्त्रां घालून जेजू आपले सुवातेर परतून आयलो. ताणें म्हणलें, हांवें तुमकां कितें केलां तें तुमी समजल्यात न्हू. तुमी म्हाका गुरू आनी सोमी म्हणटात आनी तुमी सारकें उलयतात, कित्याक हांव खरेंच गुरू आनी सोमी. म्हणटूच तुमचो सोमी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. हांवें तुमकां देख दिल्या. हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी करचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें समोरून करता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत तीच घडणी आमी आयकल्या. हें जेवण जेजू करता आसतना आपल्या शिसां मदें तांचे मदें एक विचार जालो. तांचे मदें कोण व्हडलो हाचेर एक भासाभास जावंक लागली. शिसांनी आपले भाशेन जावचें देखून जेजू आपल्या शिसांक एक देख दिता. पूण सुवातेर भाव भयणांनो, जेजू जेवणा वेलो उठ्ठा. जिरेबाचे चाली प्रमाणे त्या घराचो वडील जेवणा मेजार बसलोलो आसतना केन्नाच उठ्ठो नासलो. ताका कितें जाय आसलें तें ताचो चाकर ताका करतालो. पूण जेजू न्हूच जेवणा मेजा वेलो उठ्ठा, पूण आपल्या पेंटाक एक रुमाल बांदून आपल्या शिसांचे पांय तो धुवंक लागता. जेजू गुरू, जेजू वडील, पूण चाकर जाता. हे तरेन आमी सगळीं सेवेची मनशां जावन जेजू आमकां शिकयता. मनशाचें व्हडलेपण सेवे चाकरेंत आसा म्हूण जेजू हे कुणेंतल्यान आमकां दाखयता. दुसरे सुवातेर जिरेबाचे चाली प्रमाणे पांय धुल्या बगर एक सोयरो वो गॅस पावणो घरा भितर सरो नासलो.
आणि त्या पासत आमी पळयता उत्पत्तीच्या पुस्तकान जेन्ना अब्रामा मुखार ते ओन वळखी मनीस स्ट्रेंजर्स आयले तेन्ना तो तांकां पयले घरान भितर सोडचे आदी ताका उदक दिता तांचे पांय धुवून तो उदक दिता पांय धुवप म्हणल्यार एक येवकाराची कुणां अ सायन ऑफ वेलकम जेन्ना जेजून पांय धुले तेन्ना जेजून आपल्या शिसांक आपल्या राज्यांत येवकार दिलो भाव भयणांनो एकामेकाचे पांय धुवून एकामेकाची सेवा चाकरी करून आमी दुसऱ्या मनशाक स्वर्गी राज्यांत भितर सरून जेजूय भाशेन जावन ताची स्फूर्ती घेवून आमी तांकां पुर्ती करता तिसरे सुवातेर जेजून हात वो तोकली सोडून पांय कित्याक धुले जाय हो घडये आमच्या मनांत हो प्रश्न येत भाव भयणांनो पवित्र पुस्तकान पांय धुवप हाका एक खरें म्हत्व आसा देव जेन्ना मोसेस ताचे सोशीत सोडून येता देव ताका म्हणटा भाण्यो काड तुज्या रित्या पांयांनी आपले सोशीत देव आपयता दुसरे सुवातेर आमी पळयता जेन्ना एक शीस आपल्या गुरूच्या पांयांचो उमो घेताले आनी त्या खातीर आमी पळयता फारिसेवाच्या घरान जेवण चलता आसतना एक ओस्तोरी येता आनी जेजूच्या पांयांचो उमो घेता भाव भयणांनो पांये एक खुणा की एका शिसान एका चाकरान आपल्या दोनया सारको आपल्या वडिला सारको जावचो आपल्या वडिलाच्या आपल्या गुरूच्या पावलांनी ताणें चलचें भाव भयणांनो आयज लेगीत आमच्या काळांत जायतीं मनशां जेजू भाशेन जावंक वावुरतात अशीच एका तरणाट्या दादल्याची खबर हांव तुमकां सांगता Gloria
ही उतरां नियाळतना आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपूण देवाचे व्हड वकुलबायेचे म्हूण वळखून आपले मुन्यारी पोरणां उदेशी पोरशेक जेजूची मोगाची घडसाण साकून दिवंक देवा लागीं मागुया. जेजून कोस्तान उदक ओतून शिसाचे पांय धुले. ही जेजूची सेवेची कोरणी आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी बोल दिवंक आनी सेवे चाकरेचे मोन पोरजेची आनी देशाची सेवा करून ते पावूं म्हूण देवा लागीं मागुया. तांचे रातचे जेवण चलतालें. आपल्या निमाण्या जेवणाक संबोधतना जेजू आमकां आपलो मोग उदकापो केला ते आमी नियाळटा. आमच्या कुटुंबांनी सांगाती जेवणा उदेशी खरो मोग आनी सेवा एकामेकाक दिवंक देवा लागीं मागुया. जावन आसा मोगाचो समारोह. ह्या समारोहांत जेजू आपूण उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमचे मोदें हाजीर जाता. ह्या समारोहांत गितां गावन जबाब दिवन शांती दिवन आमी उर्बेन भाग घेता. अशें हो आमचो समारोह प्रिती मोगाची खुणा जाता. जे आमी विसान समारोहता ते आमी जिवितांत जिवंक पावोवप. ही दानां याज्ञिकाच्या हातांत घालतना आमचें स्वर्ग जिवीत देवाक मानवतलें जावन बापाक भेटोवया. भेटवणीच्या वेळार आमी गीत गावया. या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळी आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
खुशालकायेचो दीस आज आमची पोवीस सभा 3 मुखेल गोंड्यो समोर उमता आनी त्यो म्हणल्यार याज्ञिकपणाचे स्थापनेचो दीस, प्रिती मोगाची आज्ञा आनी मिसाचे भेटेची स्थापनी ह्यो तिनूय गोंड्यो आमच्या क्रिस्ती भावार्थाच्यो एक माज आमी समोर उरला. म्हणटच ह्या गोंड्यांचेर आमचो क्रिस्ती भावार्थ दवरलेलो आसा. खेरीतपणी आज याज्ञिकपण आमी मनयतना आज जेजून याज्ञिकपण घडलेलो दीस निमाणें जेवणार जेजून हें याज्ञिकपण घडलें आनी ह्या याज्ञिकपणा वरवीं आमची पोवीस सभा चोडटा वाडटा. याज्ञिकां वरवीं आमकां मिसाची भेट पवित्र संस्कार आमकां फावो जातात. जेजू ह्या संवसारांत आल्ताराचेर राजीर जाता हो आज आमी दीस खेरीतपणी व्हडा मोगान आनी दबाज्यान मनयता. जेजून दुसरो आमकां सांगलें तें म्हणल्यार प्रिती मोगाची आज्ञा. जेजून जेवणा मेजा वेलो उठून आपल्या शिसाचे पांय धुले आनी मोग करपाची आज्ञा आमकां शिकयली. करात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो. होच मोग करूंक दर एका क्रिस्ती भावार्थ्याक जेजून उलो मारलो आनी हो आज मोगाचो दीस आमी समोर उमता. ह्याच मोगान आमी जिवंक आमकां जेजू आमचो महायाज्ञीक आमकां उगडास करता. आयज तिसरी गोडणी आमी समोर उमता आनी तें म्हळ्यार मिसाची भेट. मिसाचे भेटेंतल्यान हो जेजू आमकां हाजीर जाता. मिसाची भेट म्हळ्यार आमकां एक स्वास आमचे पोवीस सभेचो. हे मिसाचे भेटे खातीर आमची पोवीस सभा आसा. हे मिसाचे भेटेच्या स्वासांतल्यान पोवीस सभा जी येता. हो आमकां आज क्रिस्ती भावार्थ्यांक खुशालकायेचो दीस.